Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for Repeaters Medical Badge for NEET 2022. तर आमची या वी फॉर दरोडा या मंचाचो अध्यक्ष नात्यान आयज जी आमची हांगा बैठक जाल्या ह्या बैठकीचे खास कारण तुमकां कळें आसतलें आनी फुडली जे कांय दिसांनी इलेक्शन येतलें हाजो विचार करून आमी शिरोडा मतदारसंघाच्या सगळ्या आमच्या विंगड शिरोडाचे जे मेंबर्स आसात सगळ्यांनी विचार केलो की आमी एक बैठक घेऊया आणि ताज्या नंतर आमचे जे विचार विनिमय आसात ते आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक आमी प्रयत्न केल्ले कडेन आसा आनी हो प्रयत्न आसा की जे पद्दतीन आयच्या ह्या लोकांचेर शिरोडा मतदारसंघाचे जो अन्याय जाता जे फाटल्या वर्सांनी जे आमी लिडर्स जावं म्हणया आमी MLA जे निवडून दिले ताणी ह्या मतदारसंघात कशें काम केलां कशें डेवलॉपमेंट जालां कशें एम्प्लॉयमेंट जालां हें सगळ्यांक खबर आसा ताका लागून आमी हो आमचो मंच हो स्थापन केला आनी ह्या मंचाच्या मार्फत आमी सबंद शिरोडा मतदारसंघाक एक वेगळो विशय केल्ले कडेन आसा आनी कदाचीत सगळ्यांचो प्रश्न आसतलो बाबा हे सगळे पक्षांचे जे कार्यकर्ते आसात लिडर जावं एक मंचाचेर पळोवन तुमकां वेगळे तरेची मेसेज वचपाक शकता पूण आयज आमगेलो विशय आसा हो एकठांय जावं आमी जो वी फॉर शिरोडा ग्रूप घडयला जो आमी मंच घडयला ताजे मार्फत आमी जो शिरोडा मतदारसंघाचो आतांचो MLA आसा सुभाष शिरोडकर आसा हेका कसो हरो हाजेर आमी सगळ्यांनी इच्छा केल्ले कडेन आसा थँक्यू बरोबर आसा गेले हांगा काम केलें आनी ह्या खेपे आमी पार्टी कडेन मागणी केल्ली आसा की आमकां उमेदवार बदलून दिवचो सो ह्या खेपे आमकां पार्टीन सगळो दबाव वाडलो जाल्यार आमी ह्या उमेदवाराक काम करतलो हे आमी ऑलरेडी सांगिल्ले आसा की आमकां दुसरो कॅन्डिडेट सो तुम्ही पार्टी बरोबर रावचे ना उमेदवारा खातीर काम करतले वी फॉर शिरोडाचे आमचो एकच डिमांड आसा की सुभाष शिरोडकर ही व्यक्ती भारतीय जनता पक्षाचो लिडर म्हणून आमकां शिरोडा मतदारसंघात नाका कारण तांच्या हातांत जेन्ना पण सत्ता आयली तेन्ना भारतीय जनता पक्षाची सत्ता जेन्ना शिरोडा मतदारसंघान तांच्या सुभाष शिरोडकराच्या हातान आयली ती दिवपी आमीच आशिल्ली आमीच तळमळीन एकदम म्हणजे पट्टिडकेन सुभाष शिरोडकरा खातीर काम केलें निवडून येतकच शिरोडा मतदारसंघातल्या खंयच्याच कार्यकर्त्यांक जे पयलींच्यान जे भारतीय जनता पक्षा खातीर काम करणार राईट फ्रॉम 1994 ते टील 2019 सुभाष शिरोडकर जेन्ना पक्षान जेन्ना उमेदवारी दिली तो पर्यंत जितले पळय भारतीय जनता पक्षाचे आतां दोन इश्ट आनी एकनिश्ट कार्यकर्ते आशिल्ले तांकां निवडून दिवप तांचेर ताणें अन्याय केलो स्वता हांव ताका बळी पडलो म्हाजो सुद्दां जो जिल्हा पंचायत मतदारसंघ आशिल्लो तो मतदारसंघ ताणें फोर्सफुली जो जनरल दवरलेलो तो फोर्सफुली ताणें एस टी खातीर ताणें रिजर्व केलो अशे आनी आज चंद्रकांत बाब आसा ना तांचेर अन्याय केलो अशे जे शिरोडा मतदारसंघातले जे पंच मेंबर्स आसात पंच सरपंच आसात त्या सगळ्या पंचायतीचेर किंवा त्या पंच मेंबराचेर ताणें ताचेर विरोधान हें केलें एक्शन घेतली किंवा ताणें अशे वेळार आमी ह्या मनशाक आमी पक्षाक वयर काडूंक सोदता जाल्यार हो मनीस पक्ष काबार करूंक सोदता आनी ह्या मनशा खातीर आमी कित्याक फाटल्यान रावचे अशें म्हणून जर पार्टी आयकत ना जर जायत आनी सुभाष शिरोडकराची तिकेट जर बदलपाची जर पार्टी जर मानसिकता ना जाल्यार आमी वेगळो मंच कित्याक स्थापन करतलो न्ही आनी सुभाष शिरोडकराक किंवा भारतीय जनता पक्षाक कित्याक पोच करचो न्ही ह्या खातीर हो मंच स्थापन केलो ताचेर विचार केलो ते सगळें बसून म्हणजे मंच तो स्थापन केला बी फॉर शिरोडा हो मंच तो स्थापन केला ह्या मंचाच्या जे पदाधिकारी आसा ह्या सगळ्यांक येवन ताचेर विचार करतले पार्टीच्या लिडरांनी येवन आमचे कडेन उलोवचे पडटले पार्टीच्या लिडरांक जेन्ना पार्टीचे लिडर येवन जेन्ना उलयतले मनशाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यां कडेन
जिंकतात तुमच्या तिकिटी पण आम्ही निवडून दिल्यानंतर त्यांनी स्वतःचेच विचार केला, जनतेचा विचार केला ना, विकास करपाच्या बाबतीत तरी एकदम फाटल्यान उरलं. अकार्यक्षम आमदार आमचा नातो हो सगळ्यात महत्वाचा मुद्दा असा, कारण आजपर्यंत आम्ही हे केला, आम्ही जेव्हा लोकांच्या दारात वतात त्यांना आमकां फेस करचे पडटा, कार्यकर्ते फेस करचे पडटा. सो ह्या खातीर आमकां हो आमदार नाका. आजपर्यंत ताणी जो जेन्ना 2019 जेन्ना पायपोल इलेक्शन जाल्लें त्या वेळार ताणें सगळ्यांत प्रॉमीस केल्लें की आपूण असो डॅवलपमेंट करतलो तसो डॅवलपमेंट करतलो. ताणें स्वताचो डॅवलपमेंट सोडलो तर जायत सुभाष चंद्रन, जाल्यार आनी कोणाचो डॅवलपमेंट आसा? ताणें जनतेचो डॅवलपमेंट केला किंवां काना कोपऱ्यान वचून ताणें तो मतदारसंघाचो डॅवलपमेंट करपो सुद्दां डॅवलपमेंट आजपर्यंत केलो ना. म्हणून तो आमचो स्ट्रॉंग विरोध आसा आनी ह्या खातीर आमी ताका स्ट्रॉंग विरोध करता आनी पार्टीन ताचेर गांभीर्यान विचार करता. जर एमजीक दिसता आमच्या जो कँडिडेट आसा तो लायक आसा, स्वाभिमानी आसा, आनी फाल्यां सकाळीं जर भारतीय जनता पार्टीक सुद्दां दिसले जर हो लायक आसा आनी ताका दिनात, तुमी ठरयात, तुमचे फाटल्यान आमी, आमचे जे लिडर आसा तुमचे फाटल्यान रावतले अशें जर म्हटले जायत आमी एक पांयार उबे आसात. मंच जो आसा तो शिरोडेच्या हिता खातीर आसा आनी आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते स्वाभिमानी आसात. आमचो जर विचार केलो जाल्यार अवश्य आमी पार्टीचे आयकू, एमजीचे आयकू, इतर पक्षांचे आयकू, पूण आयकतना आमचो विचार जो आसा तेंचे कडेन आमी दितले मांडटले, तेजे नंतरच आमी जे आसा ते ठरयतले. आमच्या जे विचारवंत जे आसा ते कमी ना. जो हो जो मंच आसा जी आमी नीड फॉर आमी चेंज म्हणटात ती सादी आनी सोपी भाशेन आमी म्हणनात. आमच्या विद्वान जे आसात त्यांच्या फाटल्यान आमच्या फाटल्यान ते आसात आणि त्याच्या मुळेच हो मंच जो हा वी फॉर चिरोडा उभो झाला आसा. तो वी फॉर चिरोडाचो कॅन्डिडेट कोण आता? वी फॉर चिरोडाचो जो कॅन्डिडेट आसा ते आम्ही सगळे परत बसतले आणि हो कॅन्डिडेट घेऊचा प्रयत्न करतले. आणि कोण उलोवपाचे आसा? फाल्यां जर तुमकां पक्षान दबाव घातलो जसो लास्ट टायम दबाव घातलो, तुमी म्हणटाले की सुभाष शिरोडकर फक्त सुभाष करपा सरपा असं काय ना, आणि तुम्हीच ताका लास्ट टायम निवडून दिलो, तसोच जर दबाव आता फुडें आयलो जाल्यार तुमचो स्टँड किती असतो? जो तुम्ही म्हणलो रास्त असा, कारण पार्टी लेवलाचेर जसे म्हटला आम्ही महादेवाक प्रयत्न केलो की पार्टी समजोवपा खातीर कितलोसो प्रयत्न केलो. अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण अडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, आमचे जे फाउंडर आसात पंडित दीनदयाल उपाध्याय, डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी, हेची नावं त्याका येयना. जेन्ना नावं येवपाक लागली ते तोंडाच्यान वायट उतर येवपाक लागले आनी ताका आमी भायर उडयले. जशें आतांय सुद्दां ह्या जो आतां स्थानीक जो आमदार आसा ताका भारतीय जनता पार्टीचे भारतीय जनता पार्टी सुद्दां म्हणूंक सारकें येना. आनी तो लिडर जे आमचे जे प्रस्थापीत लिडर जे आसा आनी जे लोकांनी त्याग करून ही पार्टी उबी केली तेंची तेंची नावं सोड, तेंची कारकीर्द कांयच तांकां खबर ना, तेंचे वाग्मय तांकां खबर ना. म्हणून आमी जो विचार केला हे जर हेका कांयच खबर ना जाल्यार हेका लिडर आमी कित्याक म्हणू? आमी त्या खातीर आमी खुबशी फारकत घेतल्या आनी आमी स्वतंत्र हो मंच जो उबो केला त्या स्वतंत्र मंचान हो जो आमचो तुमचो जो आतां प्रश्न आहा तो सॉल्व करपाचो आमी प्रयत्न करतले.